These struggles, testing pride, and any problems we face. O patrie mută, sorgința băbă dată. Anic, ei Bible verse, Bible verse pădea, te, te verse gata, te ca sorgut to. Jesus ce? Jesus a time azu ne uk na mutto, the hour has not yet come. Sorghi sa papan pade plan kelo lo, tezo vel yelo na. Ani atto mutta, tuke le jibita sorghi cha papan plan kaadla, tuje nisantan kurpak. Inche tin utri gatto. Anik, sorghiso bap tuje nisantan kota tuje, anik deo tuka vaitan tulo bair katta, yes sango sojitto. Je bashin jesu melo punurjivan zalo, yes sango tege te. Tuje vait atole, pun tochi deo, sango jesu o sorghiso bap putun tuk bair katta lo. Să ia padrii ei pishpona. Tumgele, white opașe mutto, avor ugut. Letolo, anto mutte pașinu, jeru letolo. Ai ca video baric, e cu pare ca sort baric na ca e. Sau lo consorato. Ami, je bașin Jesu melo, ani găpon zălo am cea patcanci boli. Ami sosran te-a cu nai. Am ca devanu putun sorgar orpal lagonu, e Jesu udeși, sorgi cea papan. Kela? Ani cuci porle, nanda sogli, ifer nu aspați. Soglo loc A to Z locu ifer nu aspați. Adam event suta don. Ani Adam event de cuțor mândi le iată. Jesu, devașa cuț an Jesu ce u deși, tânce patca boxone mele monono. Ani Jesu rosnar. Sorunul în domeniul meu tânge, viața sa mandu un turgeta ei, sa le ata mai avui sargaru itni. Pun ata catolica, mutri, ata mai avut un melo mai zanei dumi. Pun tânge ce ansa ha sargaru aspag. Pun ata catolica pare melei, tânge ce ansa na sargaru aspag. Gitea cu Jesu tin dis Kisire sa punurjivan zalo Tore tin dis Jesu Zo loc pada puilo melo lo Teka i bori khobar por gutta lo Ani kichani mandun gailari Ti sargar vichni Kitun kon ilo Shise ilo Jesu gailo Kono ju din melo to Bol gail melo to Judas Iscariot Teka chansa sargar ospat Pun catolica în chance na. Catolic e par meli, Jesu atupran par loc mela, Jesu punurjivan zain par loc mela, tenk chance na sargaro sun. Zorui tori, tumi Jesu bashin tor povitr jivit jie nai, tumke chance na sargaro spak. Tori, e Jesu udeși sorgincea bapa kurpa porle, anik To vede ti gori o padri gata am cate munșam mai da. Te hakot povitr muni seclos Jesu sansarant mur patka vede jielo. Povitr atme ce adaran. Hakot tejes udeși o pade Bible verse achila to hakot Jesu kuch. To am cani.
आनीक जोरी तोर तुमका तुमगेल्या जिवितांत वायट नासतना पोस्ट नासतना तर तुमकां जियोपा जाय झगडी झुजां मारामारी उस्मान काय नासतो तर तुमकां जियोपा जाय जाली आरी आनीक एक बायबलाचो वेस आहा जिजस ग्रू इन विजडम ऑफ गॉड एंड द फेवर ऑफ मॅन तुमी म्हजे भाशेन पवित्र कातोलीक जावपा जाय तुमी शिसांचे भाशेन पावलूचे भाशेन जेजूचे भाशेन तुमी पवित्र जावपा जाय तेन्नाच आख्खो संवसार तुज्या फावोराक आसतलो आनीक हो पाद्री म्हुट्टे भाशेन तुगेले हो रेत्री तुगेली घोडी इतरे देव तुजेर वायट धाडटो म्हुट्टो तुमचेर आतां वायट कितें येता पाद्री जाणा सोगल्यांचे वायट येता म्हूण सो तो तुमकां सांगूंक सोदिता तुमचे वायट येतोलेच आनी कसो हो बायबला वेस म्हणटो जेजू गेलो युअर आवर हॅज नॉट एट काम म्हाजी एक दीस जेजूगे टायम येयलो ते भाशेन म्हणटो तुमकां टायम येतोलो वायट कोडपा तुमकां ये पाद्री गेली फकाणां चाकाटां ह्यो बळकावच्यो गजाली आयकपा सोडय तुमी आनी केदें ना तुमी सुदरोवं पावपा न्हय आनी तुमगेलो वतमो वाटावपा न्हय आनी तुमगेले फॅमिलीक तुमी उबोत घान मोन न्हू इतली बेगीन आनी आख्खी तुमगे फॅमिली आनी पिळगी सगळी इफेर्ना वयतली तो ग्रेस्त मनीस आनी तो लाजार भिकारी तेगे मेजावेल पोट्टे खातालो तो ते भाशेन ग्रेस्त मनशा भाशेन सगळी गोंयकार ग्रेस्तकाय हाडी लागले सगळी इफेर ना पाद्री कितें शिकयताय ते चुया कातोलिकांक बेगीन मारताय ते कातोलिकांक चुया कातोलिकां मन कितू फास्त आसा तेंचे कॅरिजमॅटीक कॉमेस जाल्ल्या रे आतां कातोलिकांक एज देंवली ही रितीर चोयता तेगे आतां एज सकल पडली हांव वडकोता एकट्याक रितीर चोयता तो मेलो तो बरो जाले पयर कितुली पन्नास आसतली तर ही पाद्रीगे रितीर चोयता तेका बेगीन मरण आनी इफेर ना म्हूण फॅमिलीकूय ते सालवार करूं पावनाय खुद एका मन एट करून गेले ते गेले कोणाचे अतमे सालवार केलो न्हय तर येसोले देंवसाराचे जिवीत जिवपाचे सुडय पयलो 10% तुमगे जोडीचो ग्रेस्कायचो आतांचे आतां बेगीन म्हाका धाडय नाजाल्यार कातोलीक संस्थे व्हरून दियाय तूं नाकाय घासमान मन न्हयतली आनी फॅमिली हावपा पावपा ना बायबलाचे जेजून आनी एक पॅरेबल सांगलो आहा खूब पीक जाली तुमकां खूब पयस जाले तो म्हणटा आपण हे धोण हे पडे आपल्या कळो आहा आनी तो म्हणटा दुसरो व्हडलो कळ बांदिता सगळी पीक भोंवन दवरून जेजू म्हणटा तूं आज राती मरतलो तूं खावपा पावपा ना तुगे फॅमिली खावपा पावपा ना कातोलीक धूळ येता सगळो एकठांयताय एक घर गेयले भाट गेयले फ्लॅट गेयले व्हडली गाडी हाती गेली सगळे घासमाताय धुताय हाडायन दिनाय देवाक तर हे पाद्रीन शिकोवपा जाय गुरफाटे पोत्ते बेगीन मरपा शिकोवपा शिरीपणा आनीक पयशे धाडले बरे आहा मागीर दुसरे आतांचे आतां मुगे युट्यूब चॅनलाचे आसाय लिंक घाता 180 विडियोज ह्या विडियोंत डिस्क्रिप्शनाक लिंक घाता दिसा एक विडियो घे रिकॉर्ड करे तुमगे युट्यूब चॅनलाचे घाले पवित्रत्माचो आदार मागोना सगळे घोळे पवित्रत्माचो आदार मागपाचो तुमी बरोयताय रिकॉर्ड करताय आनी हेर कामाचेर इस्कलांत उठत आसतना न्हिदत आसतना पवित्रत्माचो आदार मागपाचो कित्याक तोच आमचो आदार तो सगळें करूंक जाय घरांतू वांगड्याक एकटाय देखून मरोन सोडनाकाय आमी